मडगावचो पुलीस स्टेशना मुखावयल्या बस स्टँडावयल्या होर्डिंगांचे लोखंडी कॉलम घालून घेवपाचे तयारेंत आसात। लोकांक धोको आसा, कित्याक तर ते लवंडल्यात हे भोवतेक जाणांक कळयना, पूण ते मुळांतल्यान काडचे बदला थंय बॅरिकेड्स हाडून दवरल्यात। पळयात पालिकेचे नियोजन। आता आमी तुमकां मडगांवचो जो पयलींचो बस स्टँड आसा पुलीस स्टेशनाच्या मुखार ह्या बस स्टेशनाच्या सायडीक जे होल्डिंग लायतात ह्या होल्डिंगाची जे आसा एंगल हे कशें होल्डिंग पडपा आसा ते दाखयतात। हे वेल्डिंग मारून जमनी पुरोवन केले कडेन आसा, पण हे पडले जायत ह्या गाडयांचेर आनीक हांगा ज्यो पार्क करपी गाडी आसात ह्या गाडयांचेर पडटले आनी हे जे धंदो करता गाडे ह्या गाडयांचेर पडटले। आमची ऑथॉरिटी कितली कमीपणाची आसा आनी कितली खालतीपणाची आसा ती दाखयतात। तांकां फक्त हांगा हाडून बॅरिकेड घालूंक कळटा, बाबा हे काडटले म्हूण तेंच्यान जायना। आज ह्या सगळे लोकांचो हे धंदो जो आसा हो हेणी बंद करून उडयला। हे जे कितें जोडटाले कितें खाताले तेंची ही शॉपां बंद केल्यात। ऑथॉरिटीक मातशें कळना की हे कट करून उडयलें जाल्यार काम जाता म्हणून। एक जर कट करून जर क्रेन हाडून जर जाता एक वरा भितर हें काम जाता, पूण हांगा ऑथॉरिटी काम करपा ना, फक्त ऑथॉरिटी हांगा बॅरिकेड्स घालपाची हें आसा आनी ह्या लोकांच्या पोटार पांय दिवपाचो आसा। हेजे खातीर बेगीनच हे जे गाडीवाले आसात हे मागतात की बेगीच्या बेगीन हे जे होल्डिंग आसा हे काडचें, जे पडपा आसा आनी लोकांले जीव घेवपा आसा हे बेगीन काडचें आनीक रिलीफ करून दिवचो, ताके आमकां जी शॉपां कोण येवपा आसा हेंकाय रिलीफ दिवचो म्हणून आज ते मागतात। कुशीक गाडे आसात आनी पार्क केल्ल्यो गाडयोय, गाडयो सगळेच धोक्यान। लोकांक काळजी आसा काय पालिकेक? कुंदे पेट्रोल पंप आसा तेजे फाटल्यान ओल्ड बस स्टँड आहे आमचे सिटी बस स्टँड। थंय पळयलें जाल्यार एक स्ट्रक्चर सारकें पडपाचें आसा। हांव गेलो थंय भितर आनी ते पळयलें जाल्यार ते कॉलम तिनूय कॉलम आहा ते सारके रस्टेड जावन ते मोडपाचे स्टेजीर आहा। आतां एक लास्टा एक कॉलम आहा तेजेरूच ते स्ट्रक्चर उबी आहा, सायनबोर्डाचे ते स्ट्रक्चर। ते थंयचे गाडेकार सांगता जायते फावटी आमी म्युनिसिपालिटी कंप्लेन केल्या म्हणटा कोणें हें करूना म्हणटा, ते एक्शन घेवना। तेजे सायडीचे पत्रे सगळे काडलेले आहा आनी जर तर एक बरो जर पावस येयलो न्ही ते आख्खे ते गाडयांचेर बावड्याचे फोडून हांगा पार्क केल्ल्यो गाड्या एटलीस्ट 4-5 जाण तरी कितें जावपाक शकता मनीस। थंय भोंवता लोक तांकां कळना न्ही, ते जनरल पब्लिकेक कळना वॉट इज द स्ट्रक्चर। जाल्यार बॉम्बे तशें जाल्ले पेट्रोल पंपा कडेन तशी जावपाक शकता ही, मागीर धांवन फायदो ना। सीएम म्हणटा तुमी दाखया खंय आमी चुकता ते, आमी दाखयता म्हणल्यार ते कोण इनिशिएटीव घेयना तेजी। ताका लागून हांव मागता म्युनिसिपालिटी कडेन कशे भशेन ते काडचे हे 2 दिसां भितर, नाजाल्यार ते पडल्या गेले। हांगा सकल गाडी रावता, सगळी गाडी पार्क केल्ली आसा पळय। ह्यो गाडयांचेर जर ते पडले न्ही कितें जातलें म्हणटा मागीर सांगपा जायना, कित्याक ते 2च पोलाचेर आसा। एक्चुअली मेन तेजी 4 पोलां, ते 2 पोलाचे आहा। ते वाऱ्यान अशें हाल्ले जाल्यार एकू पोलाचेर आसा, 2 पोल सुटल्यात म्हूण तूं काडची म्हणून मागता। हय प्लीज सारकें रिक्वेस्ट करता, कित्याक काडून जर कोणाचें कितें जातलें म्हणल्यार सारकें कांयच सांगपाक जायना। हें करपाक जाय, कोण कांय करना, येता पळयता वयतात, कोण कांय खबर करना आनी कोण हे गाडेकारूय बी हें करना। पूण हें करपाक जाय न्ही, पळोवपाक जाय न्ही। पडलें जाल्यार आमचेरूय पडटलें आनी कोणाचें पडटलें, कोणाचें पडपाना न्ही। मातशें पावसान मातशें डेंजर आसा, मातशें येवन तेणी काडचें एकदां हांव मागता तेंचे। म्युनिसिपालिटी पडटा ते आज तशें आहा पळय, कांयच केन्ना ते पत्रे मात काडले तेणी वयले, ते पत्रे पडत पत्रे काडले तेणी आनी तशेंच दवरले तेणी। हय ते सायडीच्यान सुटल्या, हय एकूच हें आसा सारकें आसा तेणी, एकूच हेजेर आहा तो। पूण आतां पावस वारें येयलो जाल्यार पडटले, ते वारें येयल्यार पडटलेच न्ही, ते गाडी येना आमचे चोकून पडटले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।